मोगाच्या भावां भयणांनो, लॅटीन अमेरिका, साऊथ अमेरिका हांगासरलो एक ल्हानसो देश निकारागुआ म्हणून, आनी ह्या देशांत तांचो एके डायसिसीचो मानता घालपा ही डायसीस म्हण आसा आर्च डायसीस, तातूंतलो एकलो आर्च बिशप साहेब आर्च बिशप रोलँडो जुझे आल्वारेज. ह्या आर्च बिशपाक फाटल्या वर्सा ताका धरून बोणकुणीन घातलो. आनी कित्याक लागून बोणकुणीन घातलो? कित्याक हे कंट्रींत डिक्टेटरशीप चलता, आनी डिक्टेटरशीप म्हणटूच जेन्ना इगोर्ज माता वो कसले बिशप वो पाद्री आसात, कोणूय लोक सरकाराचे आड उलयतीत, ओनीत जाता पळय ती सोबेमाजार तांच्या तोंडार मारतीत, तांकां धरून बोणकुणीन घालताले. आनी ह्या बिस्पाक 26 years ऑफ इनप्रिजनमेंट ताका फावो जाले. ह्या बिस्पाक मुगाच्या भाव भयणांनो एक ऑप्शन दिलें, हो देश सोड, निकारागुआ सोड, आनी अमेरिकेंत वचोन US वचोन असायलम घे. ह्या बिस्पान असो तो उद्गारलो, म्हजी पर्जा हांगासर आसा, म्हजे याज्ञीक सेमिनारिस्ट भाव हांगासर कश्टवतात, तांकां सोडून हांव कसो वेतलो, तांकां सोडून हांव कसो वेतलो. मोगाच्या भावां भयणांनो, हो आर्च बिशप आर्च बिशप रोलँडो जुझे आल्वारेज जेजूच्या मोगान भरलेलो, आनी ओनीत जाता पळय ती पळयता, दिश्टी पडटा ताका सोबेमाजार, पूण ताचेर निशेध मारूंक भियेना, काळजीदार जाता. आनी हो आपलो प्रवादीक कार्य म्हणून सरकाराचेर आड डिक्टेटर डॅनियल ऑर्तेगा ताचें नांव, ताचेर जाता तितलो प्रेशर घालूंक, जें कितें वायट आसलें ताच्या तोंडार मारूंक तो प्रयत्न करता. मोगाच्या भाव भयणांनो, हो आर्च बिशप वचना देखून हो डिक्टेटर डॅनियल ऑर्तेगा आनी जायते पिडापीड दिवपाक कोमेस केलें क्रिस्तांवांक, आनी भोव करून द कॅथलीक चर्च, सगळीं जी चॅरिटेबल ऑर्गनायजेशन्स आसलीं ती बंद उडयलीं, कारितास आनी हेर जे ऑर्गनायजेशन्स आसलीं बंद उडयलीं, व्हडल्यो कॉलेजी आसल्यो, युनिवर्सिटीज आसल्यो, सगल्यो आपल्या ताब्यांत घेतल्यो. डिक्टेटरशीप, जायत्या याज्ञिकांक आनीक धरून प्रिझनांत घातलेत, सेमिनारिस्टूय जे आपल्या आकांनी कोत्तले सेमिनारिस्ट तांकांय धरून जेलीन घातलेत. इतलो त्या बिस्पाक सारको प्रेशरायज केलो की शेकी वॅटिकनाक तान पाप सायबान ताका ही सिनड चलताली थंयसर ताका भाग घेवपाक आमंत्रण दिलें. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी दर एकलीं क्रिस्तांवां आनी आमकां आमच्या बावतिजमा दिसा ह्या जेजूचे त्रिपेट वावरांत कार्यांत आमकां भागेली केल्यान, तें म्हणल्यार जेजू सारकी आमी याज्ञिकां, जेजू सारकी आमचो प्रवादीक वावर, आमी प्रवादी, आनी जेजू भाशेन मोगाच्या भाव भयणांनो ताच्या रायाळ वावरांत जेजू राय, जेजू राजा. म्हणटूच आयच्या ह्या दिसा ह्या नोवेनांत आमी खेरीत भाशेन हें दुसरें फंक्शन फ्रॉम द ट्रिपल ऑफिस ऑफ क्रायस्ट, ऑफ द मिशन ऑफ क्रायस्ट, तें म्हणल्यार आमी सगळीं जेजू भाशेन आमी दर एकलो, हांव आनी तूं, हें प्रवादीक कार्य आमच्या जिवितांत आमी वेव्हारांत घालूंक गरज. आयच्या पयल्या वाचपांत मोगाच्या भाव भयणांनो आमी आयकलां प्रकाशनेच्या पुस्तकांतलें हें वाचप, आनी थंयसर द बूक ऑफ रेवलेशन्स, थंयसर आमकां जुवांवांक हें दर्शन मेळटा आनी बाबिलोनियाची खबर तो कोत्ता. हें बाबिलोनियाचें शार पडलें, शेवटोन पडलें,
आनी पवित्र पुस्तकांत आमी वाचलें जाल्यार बाबिलोनियाचें शार मोगाच्या भाव भयणांनो एक व्हड गिरेस्त शार आसलें. सगल्यो ऑल टायप्स ऑफ रिचीज तांचे कडेन आसल्यो. सारको एक फेमस पोर्ट कसो. पूण मोगाच्या भाव भयणांनो थंयसर आनी कितें चलतालें, वायट चलतालें, देव निंदा चलताली. आनी आमी जाणाव किंग हामुराबी, हामुराईट हो किंग हामुराबी आनी उपरांत किंग नाबुकदनेजार हाची जुलूमशाय चलताली तेन्ना हो देश, बाबिलोनियाचो देश सारको फेमस जालोलो, सुपर पावर. पूण मोगाच्या भाव भयणांनो तांचे मदेकात ही देव निंदा, तांचे मदेकात हें गर्व, मिजाश तांकां दिसलेलें आनी कोण जाणवायन बोल्लेले न्हय, पूण हे बेबिलोनियांत रावलेले मनीस. द डेव्हलप्ड नेशन आमी म्हणूं येता. पूण आमी जाणा मोगाच्या भाव भयणांनो जो मनीस गर्वान चलता, जो देव निंदा कोत्ता, जो देवाच्यो आज्ञा पाळना, तो जिवितांत केन्नाच वयर पावचो ना. तो सारको शेवटोन सकला पडटा. आनी आमी जाणाव बेबिलोनियाचें शार कितें जालां पळय तें आयज आमी पळोवंक गेल्यार मोगाच्या भाव भयणांनो बगदाद, इराक आमी जाणाव तें रिजन, मेसोपोटेमियन रिजन आयज सारकें काबार जालां. अ वॉर टोन एरिया, वॉर टोन रिजन. तर मोगाच्या भाव भयणांनो दुसऱ्या वद्दान जेजू आपलो प्रवादीक ताळो जेरुजाल्याचे आड स्पश्ट कोत्ता, दाखयता कशे भाशेन जेरुजालेम पडटलें एक दीस. फुडाराक कितें जावपाचें आसा आदी फुडेंच एका प्रवाद्या भाशेन दाखोळ करून सांगता जेरुजालेमचें शार कशें ह्या शाराचें निसंतण जातलें. आनी आमी जाणाव पयले फावटी नाबुकदनेजारान जेन्ना इस्रायल पोरचेक निर्वाशी कशी वेली, पयले फावटी तांचें देव मंदीर सारकें काबार करून उडयलें, मोडून उडयलें. आनी 70 AD ह्या वर्सा उपरांत 70 AD जेजून बाकीत केलेलें एक खरो प्रवादी कसो, देवाचो पूत कसो, देव कसो बाकीत केलेलें तें खरें जालें. देव मंदीर मोगाच्या भाव भयणांनो जेरुजालेमचें दुसरे फावटी निसंतण करून तें काबार करून उडयलें. मोगाच्या भाव भयणांनो हें सगलें आमचे मदेकात आयज पासून घडटा. जो मनीस गर्वान चलता, जे देवाच्या आज्ञा जिवितान पाळटा, आपूण सगलें जाणा, सगळी जाणवाय म्हाका आसा अशें म्हणून चलता, तो मनीस सकला पडटा, शेवटोन सकला पडटा. आनी जायते प्रवादी आमचे मदेकात आसात. आनी प्रवाद्याचें कार्य कितें मोगाच्या भाव भयणांनो एक इम्पॉर्टंट मिशन प्रवाद्याचें कार्य तें म्हणल्यार टू एनाउन्स एंड डिनाउन्स. टू एनाउन्स द गुड न्यूज, टू एनाउन्स द गुड न्यूज ऑफ क्रायस्ट, गुड न्यूज ऑफ गॉड, and to denounce what is happening, what is that wrong that is happening around us. ओनीत जाता ताचेर निशेध मारूंक, वायट चलता ताचेर मोगाच्या भाव भयणांनो उक्तेपणी आवाज आमचो भायर काडूंक. तर भाव भयणांनो प्रवादी आमचे मदलोच उत्पन्न जाता. देवान प्रवादी वेंचून काडलेत. एझेकियल प्रवादी, जेरेमियस, आयसाया, आमोस प्रवादी, हे सगळे प्रवादी इस्रायल पोरचे मदेकात ताणें उत्पन्न केले. आमचे मदेकात जायते प्रवादी आसतले. आमकां दर एकल्याक बावतिस्मा दिसा हें प्रवादीक कार्य आमकां देवान दिलां. म्हणटच हांव आनी तूं आमी बावतिस्म घेतला, हांव आनी तूं सगले आमी प्रवादी, सगले आमी प्रवादी. म्हणटच वी नीड टू एनाउन्स द गुड न्यूज. जेजूच्या उतराचे, देवाच्या उतराचे आमी परगटणार जावंक गरज. एंड डिनाउन्स वॉट इज इवल. जें कितें वायट जाता, म्हज्या कुटुंबांत वायट जाता, समुदायांत वायट जाता, ताचेर निशेध मारूंक म्हजो आनी तुजो कायदो. मोगाच्या भाव भयणांनो तेन्नाच आमी खरीं क्रिस्तांवां आमकां म्हणूं येतलें. म्हणटच प्रवाद्याक मनशा मदेकांतलो वयर काडटा, जेजू वेंचून काडटा. दुसरें म्हणल्यार मोगाच्या भाव भयणांनो एक प्रवादी ओनीत जाता, तांचे मदेकांत भोंवता, तांचें आयकता. आमी जायते फावटी एकमुडी कशी भियेता. म्हजें क्रिस्तांवपण एकमुडें जिवप अशें जालां. दुसरो कोण कश्टावता ताका आदार करूंक हांव सोंपेपणी धांवून वचना. आयज हांवें आनी तुवें विचारूंक गरज, जीं कोण कश्टावतात आमी घेवया आमची सृश्टी.
आमचे सृश्टीचेर आक्रमण जाता, झाडां पेडां कातुरतात, दोंगर कातरून उडयतात, तेन्ना हांव सगळें पळयतां मोगाच्या बाबड्यान, दोळ्यांनी पळयतां, न्यूजाचेर पळयतां, हांव थंयसर पासार जाता पळयतां, पूण उगीच रावतां. आयज ही सृश्टीक ह्या झाडां पेडांक तोंड ना, तांकां दोळे नात, बोबाट मारतलो जाल्यार तोंड ना. जेन्ना तांकां कातोत्तात तेन्ना हांव उगीच रावतां, काय दोंगर कातरून उडयतात तेन्ना हांव उगीच रावतां. हांव तांचो आवाज जावंक गरज, प्रवादीक ताळो जावंक गरज. आयज आमचे कडेन सगलें आसा, वॉट्सॅप आसा, इंस्टाग्राम आसा, सोशल नॅटवर्कींग, तें पासून आसतना जें कितें सोत पळय तें उलोवंक आमी भियेता. म्हाका कुडीक धरून व्हरोंक आसत, म्हाका कुडीक भितर घालूंक आसत. आयज ह्या आज बिस्पाचो आमी उगडास करुया. आज बिशप रोलंडो जुझे आल्वारेस, भिवूंक ना तो. म्हजी पर्जा कश्टवता, हांव तांकां सोडूंक अमेरिकेक कसो वेतलो. एक खरो गवळी कसो तो आपल्या पोरचे बरोबर रावता. म्हाका बाबडा, आमी जी कोण कश्टवतात, अनितीक सांपडल्यान तांचे बरोबर रावया. उगीच दोळे आसतना आमी कुड्डी जावचे न्हय, तोंड आसतना आमकां उलोवंक जायना भशेन आमी करचें न्हय, कान आसतना मोगाच्या बाबड्यान आमी भेरी कशी दाखोवचें न्हय. कित्याक देवाचें आमचें हें प्रवादीक कार्य ओनीत जाता, ताचे निशेध मारूंक आमी जाता तितले भाव भयणांनो आमी प्रयत्न करूंक गरज. एका प्रवाद्याक देवाचें मिसांव, देवाचें उतर मेळटा. म्हणटच एक प्रवादी आपलें आसा, आपणाक जाय पळय तें प्रचार करचो ना, पूण देवाचें उतर तो परगोडटा, देवाचें उतर परगोडटा. आमी देवाच्या उतराची परगोडणारां जावंक गरज. आमच्या कुटुंबांनी भुरगीं जेन्ना वायट करतात, आवय बापायनी तांकां शिटकावंक गरज. जायते फावटी तांची सायड घेतात, बरे भाशेन तांकां मोगान सांगूंक गरज. उगीच रावन पळयता दुसरे आसात भुरगीं, तांची आमी जायते फावटी मिस्टेक काडटा, ती वायट. आमचे पातोक आमी गुप्ती सांबाळून दवरता, लिपोवन दवरता. तरी देवाचें मिसांव आमी दुसऱ्याक करेक्ट करपाचें, कुटुंबांनी एकामेकाक करेक्ट करुया. हें आमचें मिसांव प्रवादीक कार्य आमी जिवूंक गरज. आनी दुसरे सुवातेर सोर शेवटी मोगाच्या बाबड्यानू एका प्रवाद्यान देवाचें उतर आयकलें, देवाचें उतर आयकलें. आमी जायते फावटी आमी क्रिस्तांवां म्हणटच आमकां जाय ते शर्मांव आयकूंक मेळटात, जे आमच्या दुसऱ्या भावां भयणांक कडेन मेळचे ना. हिंदू भाव भयणां आसात, दुसऱ्या धर्माची मुस्लीम भाव भयणां आसात, तांकां हार्डली असले शर्मांव, असली शिकोवण, देवाचें उतर आयकूंक मेळटा. पूण आमकां सदां मोगाच्या भावना मिसाचे भेटेंत आमकां देवाच्या उतराची समजुणी मेळटा. आमचें देवाचें उतर हें कानांत सादोवता. आमी आयतारा मिसाक वेता, बरे भाशेन वचुया, आयकुया तें देवाचें उतर, आनी हें देवाचें उतर दुसऱ्यांक आमच्या कुटुंबांनी समुदायांनी घेवन वचुया. दुसऱ्यांचें आयकुया, दुसरो मनीस कितें सांगता पळय तो, तांचे कोश्ट दोग समजुया, आनी जाता जाल्यार तांकां आदार आमी करुया. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज दर एकल्याक आमकां ही कृपा मागुया. मिसाचे भेटेंत आमी खरी प्रवादी जावंक, जेजू सारकी. वायट चलता ताचे निशेध मारूंक, बरें पळय तें देवाचें उतर परगोटूंक, आनी ह्या उतरा वरवीं हो संवसार नव्यान बांदून हाडूंक जेजूच्या तत्वां मुल्या प्रमाणे आनी जेजू भाशेन आमी सगलीं जावंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसा भेटेंत मागुया.